आयज हे मुद्दाम जावन प्रेस आपयले आसा। काणकोण बीजेपी मंडळाचे जानेवारीच्या 5 तारखेर आमी बीजेपी मंडळाचो प्रेसिडेंट डिक्लेअर केल्लो। आज उरली जी समिती आसा त्या थोड्या वेळा भितर आमी तो डिक्लेअर करतले। ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे भितर हांगा उपस्थित आहात गोंय राज्याचे सभापती तशें काणकोणचे लाडके आमदार रमेश तवडकर सर, आदले बीजेपी मंडळाचे अध्यक्ष विशाल देसाई, साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट वायस प्रेसिडेंट महेश बाब, ह्या कमिटीचे मंडळाच्या कमिटीचे प्रेसिडेंट प्रभाकर गांवकर, पत्रकार संघाचे प्रेसिडेंट भोपेश बोरकर, सगळे सिनियर पत्रकार भाव आनी आमी जमले सगळे पत्रकारांचे ह्या वेळाचेर हांव स्वागत करता। गेल्या 5 तारखेर पार्टीन जेन्ना 40 गोंयचे मतदारसंघाचे प्रेसिडेंट डिक्लेअर करपाक आयले त्या वेळाचेर मोठे दबाज्यान आमचे मंडळाचो प्रेसिडेंट प्रभाकर गांवकराक डिक्लेअर केलो। बाकीचे सगळे टोटल 31 जाणांची कमिटी आसता, ऑफिस बेरर आनी मेंबर्स, ती एक जालो तेन्ना 30 जाणांची जी समिती आसा ती थोड्याच वेळा भितर आमचे मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर ती डिक्लेअर करतले। ह्या वेळाचेर आमचे आदले बीजेपी मंडळाचे प्रेसिडेंट जेणे निस्वार्थपणे आमची फुल्ल बीजेपीची कमिटी, बीजेपीचे सगळे कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन वचून आदरणीय डॉक्टर रमेश सर तवडकरांच्या हातखाली आमी सगळ्यांनी मेळून ती एक बरी काणकोणची एक गोंयभर एक नामस्तीक अशे आनी एक निश्ठावंत कार्यकर्ते एक रमेश सराच्या आशिर्वादा खाली सगळ्यांनी आमी एक बरे कार्य काणकोणाक केले आनी 3 वर्सां निस्वार्थपणे काम केलें आनी आतां न्यू कमिटी डिक्लेअर करपाचो वेळ येयलो आसा। तेजे पयलीं हांव विशाला कडेन मागता आयचे ह्या प्रेसाचे जे प्रोसिजर कितें जाला ते आमी सगळे प्रेसा मुखार दवरचे। नमस्कार, आमचे मध्ये उपस्थित गोंय राज्याचे सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर सर, तसेच आमचे डिस्ट्रिक्टाचे वायस प्रेसिडेंट महेश नायक, मंडळाचे नवनिर्वाचित अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर, तसेच जनरल सेक्रेटरी दिवाकर पागी आनी तुम्ही पत्रकार भाव सगळ्यांचे हांव स्वागत करता। देशभर संघटन पर्व हे 2 सप्टेंबर 2024 सुरू जाल्ले आनी ह्या अंतर्गत आमकां देशभर जी मेंबरशीप ड्रायव्ह हो करपाचो आसलो आनी आमी गोंय राज्याचे टार्गेट आसले 4 लाख मेंबर करपाचे आनी गोंय राज्यान 4,25,000 मेंबर करून हे टार्गेट कंप्लीट केल्लें आसा। त्याच बरोबर आमी काणकोण मतदारसंघात टोटल मेंबरशीप आमची 12,592 म्हणजे ऑनलायन मेंबर आनी ऑफलायन मेंबर 1,042 म्हणजे टोटल 13,634 मेंबर ड्रायव्ह करून तेजे नंतर आमकां मेंबरशीप ड्रायव्ह केल्या नंतर आमकां प्रत्येकाक एक्टीव मेंबर करचो पडटा। जो 50 मेंबर जो करता तेका एक्टीव मेंबर करचो पडटा आनी एक्टीव मेंबर हे आमचे 112 हे एक्टीव मेंबर जाल्ले आसात। तशेंच ऑफलायन एक्टीव मेंबर ज्या जाग्यार रेंज मेळना थंय वचून आमी फॉर्म भरून स्वता फिलअप करून तशें आमचे 19 एक्टीव मेंबर टोटल काणकोणच्यान 131 एक्टीव मेंबर हे पूर्ण सभापती रमेश तवडकरांच्या नेतृत्वा सकल आमी सगळे कार्यकर्त्यांनी प्रत्येक तालुको आमच्या मतदारसंघाक आनी बुथार वचून केल्ले आसा। तेजे नंतरचो आमकां मेंबरशीप ड्रायव्हा नंतर आमकां 59 बुथाचेर बूथ अध्यक्ष आनी 11 जाणांची कमिटी काडपाची आसली। ती आमी पूर्ण कंप्लीट 59 बुथाचेर अध्यक्ष प्लस 11 जाण म्हणजे अशी 12 जाणांची कमिटी आमी डिक्लेअर केला। आनी तेजे नंतर आता तिसरो पर्व म्हणजे मंडळाचे अध्यक्ष आमी काणकोण मतदारसंघांतल्यान नवीन मंडळ अध्यक्ष म्हणून आमचे प्रभाकर गांवकर हेची नियुक्ती केल्ली आसा आनी हो मंडळ अध्यक्ष जाल्या नंतर आतां आमकां पूर्ण मंडळाची म्हणजे जनरल सेक्रेटरी आनी 31 मेंबर टोटल आमकां 31 मेंबराची कमिटी आज डिक्लेअर करपा जाय आनी तेजे नंतर आमचो मेळावा आसतलो भारतीय जनता पक्षाचो 31 मेंबर प्लस 59 बूथ अध्यक्ष आनी बुथावयली 11 जाणांची कमिटी हेंकां सगळ्यांक घेवन आमचो काणकोण मंडळाचो मेळावा आसा तेजी आमकां डेट पार्टी कळयतली तेजे नंतर हांव तुमकां सांगता। ह्या वेळार हांव आमच्या नवीन मंडळ अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर हेच्या नेतृत्वा म्हणजे अध्यक्षपदा खाली 31 जाणांची कमिटी प्रभाकर गांवकराक कडेन सांगता की तेणी पूर्ण कमिटी तेजी
तुमकां वाचून दाखोवं. भारतीय जनता पक्ष गोवा प्रदेश यांच्या आदेशावरवी आम्ही आयज हांगा पत्रकार परिशद घेतात. पत्रकार परिशदेक आमचे मदीं उपस्थित आसा गोंय राज्याचे सभापती आणि काणकोण मतदारसंघाचे आमदार माननीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर, तशेंच आदले आमचे मंडळाचे अध्यक्ष विशाल बाब, तशेंच आमचे आदले जनरल सेक्रेटरी बाब दिवाकर पागी, तशेंच आमचे आदले डिस्ट्रिक्टाचे उपाध्यक्ष महेश बाब, तशेंच आमचे पत्रकार बंधू सगळे तुमी हांगा उपस्थित आसात. तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे मंडळाच्या वतीन तुमचे स्वागत करता. आमकां पक्षान सांगल्या त्या प्रमाणे आयज आमी काणकोण जे मंडळ आसा, नवीन मंडळ जे आसा ते तुमचे मुखार आमी हांगा दवरतात. पयले सुवातेर 31 जाणांची आमची कमिटी आमी सगळे बसोन आमी हांगा कार्यकर्ते आसा आमचे सगळे बसोन आमी ती केली आणि आयज आमी ती डिक्लेअर करतात, म्हणजे घोशीत करतात. पयले सुवातेर अध्यक्ष आसा मंडळाचे प्रभाकर यशवंत गांवकर, दुसरे आसा वायस प्रेसिडेंट शाबा नायक गांवकर, परत वायस प्रेसिडेंट आसा विंदा सतरकर, परत वायस प्रेसिडेंट आसा चंद्रकांत सुधीर. अशे पक्षाचे आमचे 3 वायस प्रेसिडेंट आसा. 2 जनरल सेक्रेटरी आसा, तातूंत मदीं दिवाकर पागी परत एकदा तेंचे नियुक्ती जाल्ली आसा जनरल सेक्रेटरी म्हणून. संजीव तिळवे जनरल सेक्रेटरी म्हणून तेंची नियुक्ती जाल्ली आसा. परत सेक्रेटरी म्हणून आमच्या पक्षाचे काणकोण मंडळाचे 3 सेक्रेटरी आसा. अशोक पुष्टा गांवकर सेक्रेटरी आसा, अंजली गांवकर सेक्रेटरी आसा, तन्वी कोमरपंत सेक्रेटरी आसा, तशेंच कुशवंत भगत ट्रेजरर आसा. अशी आमची 10 जाणांची मेन कमिटी आसा. ताजे नंतर आमचे मेंबर आसा गणेश गांवकर मेंबर आसा, विनय तुक्की मेंबर आसा, किशोर शेट मेंबर आसा, रजनीश कोमरपंत मेंबर आसा, रमाकांत नायक गांवकर मेंबर आसा, विकास प्रभू मेंबर आसा, लक्ष्मण पागी मेंबर आसा, जयेंद्र गांवकर मेंबर आसा, कुशाली माहले मेंबर आसा, रुपा पागी मेंबर आसा, आनंदू देसाई मेंबर आसा, सिद्धार्थ देसाई मेंबर आसा, रुपा माळगो गांवकर मेंबर आसा, सुप्रिया प्रेमानंद गांवकर मेंबर आसा, आरती काणकोणकर मेंबर आसा, सुनील पैंगीणकर मेंबर आसा, स्टीवी रॉड्रिग्स मेंबर आसा, निलेश निशा चारी मेंबर आसा, अजित लोलयेकर मेंबर आसा, अमिता पागी मेंबर आसा, रोशनी पागी मेंबर आसा. अशी आमची काणकोण नवीन मंडळ आसा. 31 जाणांचें मंडळ जें आसा तुमचे पत्रकार बंधू फुडें आमी हे डिक्लेअर करपा खातीर आतां डिक्लेअर केल्लें आसा, घोशीत केल्लें आसा. येणाऱ्या काळांत आमचो भारतीय जनता पक्षान आमकां काणकोण मंडळाचो एक मेळावो घेवपा खातीर आनी आमचे जे 31 जाणांची कमिटी आसा ती परत एकदां तांकां फूल दिवन तेंचो सन्मान केल्लो वतलो. त्या वेळार तुमकां आमी परत एकदां इनवायट करतले. तशेंच आमचे युवा मोर्चा, महिला मोर्चा, SC मोर्चा, ST मोर्चा, किसान मोर्चा, बाकीचे सगळे मोर्चाचे आमचे येणाऱ्या काळात गठन केल्ले गेले वतले आणि तुमकांय त्या वेळार आमी आपयतले. इतलें सांगून देव बरें करूं. भारतीय जनता पार्टीचें काणकोणचें मंडळ डिक्लेअर करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आज प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतात. त्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे उपस्थित आसात अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर, आदले अध्यक्ष विशाल देसाई, सेक्रेटरी बाबा दिवाकर पागी, दक्षिण गोंयचे उपाध्यक्ष महेश नायक आनी आमी सगळे पत्रकार बंधू. आमकां सगळ्यांक खबर आसा भारतीय जनता पार्टी ही संघटनाक म्हत्व देणारी पार्टी आनी त्यामुळे दर 3 वर्सांनी पार्टीचें स्ट्रक्चर जें आसा नवीन अध्यक्ष पासून म्हणजे प्रदेशाचे अध्यक्ष पासून सकलपर्यंत स्ट्रक्चर जे आसा दर 3 वर्सांनी बदलत आसा. केन्ना केन्ना एखाद्या वेळाचेर इलेक्शन लागपावत सुरू जातली त्याच कमिटीक 1 वर्स 2 वर्स केन्ना तरी एक्सटेंशन दिता. त्यामुळे ती निवडणूक केन्ना तरी 5 वर्सांनी जाता, केन्ना तरी 4 वर्सांनी जाता. पण पद्दती प्रमाणे जें आसा दर 3 वर्सांनी स्ट्रक्चर जें आसा बदलपाक जाय. आणि आत्तां विशाल बाबान आमकां सगळ्यांक सांगलें की कशा तरेन संघटन पर्वाचो एक आदेश सेंट्रलान दिलो आणि सबंद देशभर आमी सगळ्यांनी फॉलो केलो. तातूंतल्यान
राष्ट्रीय लेवलाचे पासून बुथार पर्यंत जे आसा संघटन आमकां स्ट्रक्चर जे आसा आमकां दिलें गेलें आसा आनी आज ताजोच भाग म्हणून जो आसा न्ही आमकां काणकोण मंडळ आमी डिक्लेअर करता आनी ते करता आसतना खूब आनंद जाता की हांव ह्या वेळाचेर प्रभाकर गांवकर हांकां शुभेच्छा दिता आनी त्याच बरोबर ताजे संपूर्ण टीम जी आसा तांकां शुभेच्छा दिता कारण आमकां सगळ्यांक खबर आसा की भारतीय जनता पार्टी ह्या संघटनाच्या माध्यमाचेर अंत्योदय तत्वाचेर काम करणारो पक्ष आनी तेच विशय म्हजो सारको कार्यकर्त्यांनी आमी जे आज काणकोण मतदारसंघात उबे येत आसतना श्रमदामा सारके विशय आसूं दे तो स्वच्छ भारता संदर्भाचे विशय अनेक विशय आसाय गोरगरिबाची सेवा करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान केवळ स्ट्रक्चर आसा तितलेंच म्हणजे सरकारी पातळीचेर म्हणजे जे विकासाचें काम करता ताच्या पलीकडे वचून काम करता दिसपडटा त्यामुळे म्हाका खूब आनंद जाता हाचे कार्यकर्त्यांचें सहकार्य आसा तें सगळ्यांक आमकां मेळत आसता आनी त्यामुळे कार्यकर्त्यांच्या बळाचेरच आमचें संघटन दिसान दीस मजबूत जायत आसा आनी त्यामुळे आज फाटल्या सादारणचे 2-3 म्हयन्या भितर संपूर्ण बूथ शाखा जे आसा न्ही बुथाचो अध्यक्ष पासून 11 जाणांची कमिटी निवडली आनी तातूंतल्यान परत एकदां हे संघटन मजबूत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी 2027ची निवडणूक आसा ती भारतीय जनता पार्टी कशी जिखतली ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी काम करत आसा त्यामुळे म्हाका पुराय खात्री आसा ज्या तरेन फाटल्या मंडळान विशाल बाबा त्या नेतृत्व काम केलें आनी एक मजबूत पकड जी आसा न्ही आमी काणकोण मतदारसंघात दवरपाक शकले आनी तातूंतल्यान तळागाळाचो कार्यकर्तो म्हणून की बुथावलें संघटन आसा न्ही तें मजबूत करून पक्षाचें संघटन बांदपाक आमकां यश आयलें आनी त्यामुळे जे बुथाच्या कार्यकर्त्यांनी सजेशन दिले उपरांत खंयचें एखादें विकासाचें कांय आनी गोश्टी आसा आमकां करपाक शक्य जाल्यो म्हाका दिसता फाटल्या 3 वर्सां मध्ये आमी ज्या तरेन रेकॉर्ड ब्रेक करपाचीं कामां म्हणजे संघटनाच्या आदाराचेर कार्यकर्त्यांनी केल्लीं आसा ताचो म्हाका खूब आनंद जाता की कार्यकर्त्यांनी सजेस्ट केली आनी तातूंतल्यान ती पूर्णतः फॉलोअप करून आसा न्ही की ती आमी कामां केल्लीं आसा ताती करता आसतनाच आज इलेक्ट्रिसिटी संदर्भात आमी पळयता की आज संपूर्ण जे मतदारसंघात 100% अंडरग्राउंड केबलिंग पासना की आज फुडें ज्यो बीच सायडीच्यान गांवांतली लायनी सुद्दां त्यो रिप्लेस करपाचें दृश्टिकोनांतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात काम जें आसा चल्लें आसा आज की ज्या प्रमाणे रोड PWCचें नेटवर्क आमी उबें केलें आनी तातूंतल्यान संपूर्ण शेवटच्या गांवांतल्या रस्तो पर्यंत आसूं वेवस्थीत गुळगुळीत वेवस्थीत समाधान आमकां मेळपाचे दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न केले आसा आतांय ते कांय गजाली आसा फुडल्या 2-3 म्हयन्या भितर एक्स्ट्रीम लेवलाचेर ह्यो सगळ्यो गजाली जातल्यो आनी तातूंतल्यान कार्यकर्त्यांनी दिल्ले म्हणजे समाधानकारक जे आसा न्ही इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी उबें करूंक शकतले सगळ्यात मोठा अडचणीचो विशय आशिल्लो तो विशय आमी हल्लीच पूर्णपणान तडीक लावपाचें म्हणजे मेजर स्टेप घेतला ती उदक सप्लाय जावपाची ह्या संदर्भात आमी मातशे म्हणजे कामां ज्या गतीन जायनाशिल्लीं पण ताकाय आमी नेट लायले आसा आनी म्हाका दिसता पूर्णता फुडल्या 2 वर्सांक आसा न्ही की हांगा एक गावणे डेमाचें उदक जें आसा न्ही तें लोलये पैंगीण हांगा पर्यंत सप्लाय जातलें आनी केवळ जो चापोली डेम आसा त्या डेमाचें श्रीस्थळ पंचायत म्युन्सिपालिटी आनी आगोंद पर्यंत जे आसा न्ही वेवस्थीत सप्लाय जातली ह्या दृश्टीन प्रयत्न सुरू केल्ले आसा म्हाका निश्चितपणे ताका यश येतलें आनी मेजर ज्यो गजाली आसा त्यो गजाली म्हणजे आज आमी पळयलें जर जायत की हायवे संदर्भात विशय आसा गेले कितलेशीच वर्सां तारखा आशिल्लो तोय आमी तसाच लायलो आनी आज म्हणजे अनेक दिसांक जाण दिसताले की काणकोण ब्युटिफिकेशना संदर्भाचो विशय आसा न्ही तो खूब दीस पेंडींग आशिल्लो आनी तोय विशय आसा तो मार्गाक फुडल्या कांय दिसांनी लागतलो आज रवींद्र भवना संदर्भांतले कांय विशय आशिल्ले तेय आमी फाटल्या 3-4 दिसां भितर सॉर्ट आउट करून आसा ते सुरळीत जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान किंवा ताजी कमिटी आसा न्ही फुडल्या कांय दिसां भितर डिक्लेअर जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी सगळ्या लोकांक ताजे लाभ जो आसा न्ही कसो मेळचो म्हणजे तियात्र जावं नाटक जावं संगीत मेळचें ह्या दृश्टिकोनांतले प्रयत्न आमी सुरवात केले आसा त्यामुळे सगळ्या गजालींचेर म्हणजे म्हजे कार्यकर्त्यांचें ह्या सगळ्याचेर लक्ष ह्या सगळ्या गजालींचेर आसा आनी त्यामुळे अदीक जे प्रश्न आसा ते ह्या संघटनेच्या माध्यमांतल्यान बुथावल्या कार्यकर्त्याच्या माध्यमांतल्यान आमी प्रसाद जातले आनी अंत्योदय तत्वाचेर श्रमदामा सारकें काम किंवा पुण्यदाना संदर्भातलें काम जें आसा की आमी नेटान फुडें वतले आनी तातूंतल्यान काणकोण विजन आनी मिशन आमकां कंप्लीट करपाचें आसा फुडल्या 2 वर्सां भितर काणकोण खंय वचपाचें आसा असो एक संकल्प आमी फुडें केल्लो तो पुरो आमकां करपाचो आसा आनी
तो करता आसतना की अनेक विशय जे आसा ते विशय पूर्णता करून की एक समृद्ध काणकोण म्हणजे त्याच खातीर आमी एक मोठें पावल उखलपाचें ठरयिल्लें आसा आनी तें म्हणजे कार्यकर्तो कशा तरेन सक्षम जावपाक येता म्हणजे सामाजीक क्षेत्रांत काम करपी, शैक्षणीक क्षेत्रांत काम करपी, राजकीय क्षेत्रांत काम करपी अशा तरेचें एक सुदृढ आनी सशक्त अशें काणकोण, एक समृद्ध अशें काणकोण करपाचें म्हणून आमचो प्रयत्न आसा आनी त्या प्रयत्नाक आज म्हाका दिसता प्रभाकर गांवकर अध्यक्ष जावन ताणी जबाबदारी घेतकच तो रुरीन काम करता अशीच ताची स्ट्रेंथ ताकद जी आसा उरची आनी त्या बरोबर सगळ्या कार्यकर्त्यांक म्हणजे एक अशें बळ दिवचें आमकां म्हणजे एक सगळ्यांक समजून घेवपाचें बाकी फुडें वचपाचें आनी तें जर निश्चितपणे मेळ्ळें आसत तर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता संघटनेच्या आदाराचेर समृद्ध काणकोण करपाचो आमचो आवेश आसा संकल्प आसा आमी पुराय करूंक शकतले आनी तो पुराय निश्चितपणे जातलो हाजेर म्हाका पुराय गॅरंटी आसा कारण फाटल्या 2-3 वर्सां भितर ज्या तरेन आमी जे प्रस्न तसा आसताय त्यामुळे फुडल्या 2 वर्सां भितर जे उरिल्ले विशय आसा तसोच रावपाक व्हडले कठीण कांय ना ते पूर्णपणे लोकांचे ज्यो अपेक्षा आकांक्षा आशिल्ल्यो त्यो पूर्ण आमी करतले तुमकां सांगपाक म्हाका खूब आनंद जाता की काणकोण हेल्थ सेंटराचो विशय आसा खूब मेळटालो फाटल्याच दिसांक आसा मुख्यमंत्री आनी आमी मेळिल्ले आसा की आमी ह्या निर्णयाचे आयले डॉक्टर्स जे आसा ते जे मेळनाशिल्ले ते आतां असो एक निर्णय घेतलो की आजूबाजूच्या वाठारांक जर एखादो डॉक्टर जर शिकिल्लो डॉक्टर आसत जाल्यार ताका डायरेक्ट अपॉयंट करपाची तरतूद ह्या ताणें आज कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस ह्या हातूंतल्यान ताणें आपल्याले इंटरव्यू फेस करचे आनी ताका जरूर ताका घेवपा येता अशा तरेचो निर्णय घेतलो आसा आनी जेणे करून डॉक्टरांची कमतरता आसा ती पुराय जावची असो प्रकारचो निर्णय म्हणजे हांव मुख्यमंत्री आमी सगळे पसून डायरेक्टर आसा ताणें घेतलो आसा आनी ताचें आमकां रिलीफ किंवा बाकी सगळें मेळटलें आमच्या रवींद्र भवना संदर्भांत सुद्दां तो विशय आशिल्ले म्हणजे रवींद्र भवन उद्घाटन केलें पूण ताका जशें ताका स्टाफ दिवपाक जाय आशिल्लो तो दिले नाशिल्ले त्यामुळे गार्डन आसूं दी बाकी सगळे आसा न्ही त्यो गजाली आसा त्यो करपताल्यो ह्यो गजाली म्हाकाय दिसताल्यो ताचोय तोडगो लावन फाटल्या म्हाका दिसा एका दिसा भितर दुसऱ्या दिसाक आसा ताची योग्य तरेन ताका स्टाफ अपॉयंट करपाचें डिसिजन आसा घेवन जें आसा तें पुराय जाल्लें आसा त्यामुळे अशा प्रकारचे मेजर निर्णय जे आसा आमी सरकारान घेवन जे आसा ते पुराय करत आसा जर तुमच्या नजरेंतल्या कोणाच्या नजरेंत ते एखादी गजाल आमकां आमचे पावपाक उरले आसत जाल्यार ते अवश्य पर्यंत पावचे आनी जेणे करून जे आसा ताचो पाठपुराव करून आसता ताका रिजल्ट दिवपाचें काम आमचें आसा त्यामुळे बाकीच्या पर्यंत मंडळाचे सगळ्यांचे सहकार्य त्यात हाजे पयलीं मेळिल्लें आसा अशाच प्रकारचें सहकार्य प्रभाकराक बाकी सगळे मंडळी दितली आनी तुमी प्रेस भाव सुद्दां आसा न्ही ताका योग्य तरेन ताजे प्रेस पब्लिसिटी दितली अशा पक्षाक वायस काणकोण मंडळ हे आमचे काणकोणचे मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर हांणी डिक्लेअर केल्लें आसा डिक्लेअर करतना हांव पयलीं सद्या तेजें अभिनंदन करता की युवा अध्यक्ष आमकां काणकोण मतदारसंघात दिल्लो आसा खूब जाणां विचार पडलो आसा की एक्सपिरियन्स आसतना युवा कसो हें सॉल्व करपा खातीर तुमकां सांगूंक सोदता की भारतीय जनता पार्टीचें जें आसा पयलीं भारतीय जनता पार्टी पयलीं आमी म्हणटा की तेंचें धोरण तशें आसा की पयलो देश दुसरी पार्टी आनी तिसरी आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जो भारतीय जनता पार्टीचे आदेश दिता तेका मुखार वचपाचें काम आमचे सगळे भारतीय जनता कार्यकर्ते आसता हें करता आसतनाच 45 वर्सांचे सकल अध्यक्ष नेमचो हो विशय जेन्ना आयलो तेन्ना आमच्या कोर टिमीक जी पयली आमची कोर टीम आशिल्ली त्या कोर टीमीक फक्त 3 नांव आमची आशिल्लीं ते 3 नांवाक आमी फुडें व्हरपाक 45 सकल आशिल्ली आनी तितूंत प्रभाकर हो एक्टीव कार्यकर्तो आसल्यार ताका अध्यक्ष म्हणून आमी मुखार व्हरलो आनी तेजी खातीर टीम डिक्लेअर केला आसा पळय ती फुडें व्हरपाक आमी तांकां फूल सपोर्ट प्रभाकराकय एका आमी करतले आदली जे आमची जे मंडळाचे अध्यक्ष काम करपा विशालान बऱ्यापैकी काम केलें बरें हें केलें सरान ताका बरो साथ दिल्लो आसा तेणें 3 वर्सां कंप्लीट केली हांव फोक्सपणे सांगूंक सोदता की ऑल ओवर गोवा आख्खी गोंयांक 8 वर्सां हे मंडळाचे अध्यक्ष आज पयलीं हे गोंयभर 8 वर्सां हे कोणेंच करूं ना 6 वर्स केल्लें आसता तें सुद्दां काणकोणच्यानच एक 8 वर्सांचे अध्यक्ष काम जाल्ले त्या सराचे आमचे काणकोणचे आमदार रमेश तवडकर आनी आमचे आदले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हेतूंतल्यान आमी तें काम बऱ्यापैकी पूर्ण केल्लें त्याच ते नेटान आयज सराच्या आदाराचेर आनी आमचे आदले अध्यक्ष जावन जनरल सेक्रेटरी आमचे दिवाकर पाजी आसा तेका दिवन जशें पयलीं आमी काम करताले पळय न्ही त्या मोठ्या नेटान काम करून ताका सपोर्ट करतले
हेचो संपूर्ण हे करपा खातीर तुमी आयज हांगसर सगळे रिपोर्टर्स हांगा आयल्यात तें सगळे आमचे मंडळाचे हे खातीर बरी तेजी पब्लिसिटी दिवची आनीक आमचे काणकोणचे आमदार हातूंत सगळं डेव्हलपमेंटाचें सगळं सांगलेलें आसा तो डेव्हलपमेंट हे करता आसतनाच आमी पळयतात की कितली डेव्हलपमेंट आमी दोळ्यान पळयलां अशें सगळें सगळें सांगलेंच तुका त्या खातीर आमचे काणकोणचे आमदाराचे हांव आभार तशेंच आमचे अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर तेजेय आभार तशेंच जनरल सेक्रेटरी हे सगळे आभार मानता.